आमी डेव्हलपमेंट करता. हय, आमी डेव्हलपमेंट करता. तुमकां दिसता डेव्हलपमेंट म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसतलो सरकाराचो डेव्हलपमेंट कितलो बेस्ट आसा तो. कारण कित्याक हे पयशे म्हाका दिसता फुकट घालयता म्हाका कांय कळना. हे जर खरें गरिबांक जर वाटलेले पयशे जाल्यार कितें तरी तेजो फायदो तरी जातलो. 4 गरीब खातले आसले तरी कितें तरी पोटा खातीर. पण असो जर डेव्हलपमेंट जर आसत जाल्यार वा वा खंयचोय डेव्हलपमेंट घ्या हेंचो. म्हाज्या फाटल्यान हे पायप ज्या पद्दतीन सोडलेले आसा ते सारके रस्त्यार सोडलेले आसा आणि कितें परिस्थिती तेची जाल्लेली आसा ती तुमकां दिसता. आणि जर डेव्हलपमेंट करपाचो आसा जाल्यार असो करचो, कारण हो परत करूंक मेळटा. आयज ना मेळ्ळो फुडल्या वर्सा करूंक मेळटा. टेंडरां कितलीय काडूंक मेळटा जर असो डेव्हलपमेंट केलो जाल्यार. इंजिनियर सुद्दां टॅक्निशियन आसतले, बरे टॅक्निशियन आसतले, कारण असो डेव्हलपमेंट हांवें तरी खंय पळोवंक ना. आणि आतां हो पळोवपाक मेळटा. पयल्या पावसानात हो डेव्हलपमेंट हेंचो सगळो रस्त्यार हाडलेलो आसा आणि सगळो डेव्हलपमेंट रस्त्यार येयल्लो आसा व्हांवून. आणि फातर बी इतले येयल्लेले आसा व्हांवून की डेव्हलपमेंट कसो आसता तो अशें पळयलें काय म्हाका दिसता सारकें कळटा.